कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिनि श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय नमः। श्री हरिगुरुभ्यो नमः। प्रथम जावन लायल वेंकटरमण देवाक साष्टांग वंदन करताची, तशींची आमगेले काशी मठाधिपती संयमींती स्वाम्यांगेले चरणकमलाक वंदन करताची। आमगेले लायल वेंकटरमण देवस्थानांतू शोभक ऋतु संवत्सरांतू स्वाम्यान अनुग्रह केलेलो तसले वसंत मासाचरणे, तशींची आमगेले भजना प्रिय वेंकटरमणाले प्रित्यर्थ जावन आमी आयोजन केलेलो तसले अखंड भजना सप्तानुसप्त कार्यक्रम चोलचेशिले सगळे आमगेले समाज बांधवांक गोत्तशिले विशय। हे शुभ संदर्भारी एक पर्व कालांतू आमगेले संयमींती स्वाम्यांगेले वसंत मासाचे एक संपन्न जेवचे एक कालगट्टारी स्वाम्यान तांगेले दिग्विजय एक आमगेले पेंटेक अनुग्रह केले आस। हे दिग्विजयोत्सव सगळे आमगेले GSB समाजाक एक अनुग्रह जत म्हळ्यार एक गुरुवाक्य कसले आमी शिरसा तें पालन करून आजी आमगेले सगळे समाज बांधवांक लायल वेंकटरमण देवस्थानाचे आडळित मंडळी तर्फेन आमी हे कार्यक्रमाक हार्दिक जावन स्वागत करता आसाची। हेंची एप्रिल 30 तारीखेक आयतार हे दिग्विजय उत्सव आमी आयोजन केलेलो आसा। संजे 6:30 गंट्याक आमगेले देवळा साकून हे कार्यक्रम प्रारंभ जेवचे। हे कार्यक्रमांतू आजी सविवर आमगेले उजिरे पेंटेचे राम मंदिराचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले नरसिंह नायक हांणी हाजे सविवर दिवचे आसाची। आमगेले देवस्थान 5 पेंटेचे देवस्थान म्हणून ख्याती हे सगळे बेलतंगडी तालुक्याचे जन आमी समाज बांधव उट्ट जावन हे दिग्विजय कार्यक्रमाक पुनरपी आमी तुमकां स्वागत करता आसाची। तशींची 1 तारीख सोमार तेसू मे 1 स्वाम्याले एक सभा कार्यक्रम आनी स्वाम्यांगेले आशीर्वचनाचे एक कार्यक्रम स्वाम्यान अनुग्रह केलेलो आसा। ह्या कार्यक्रमाक आमगेले सगळे समाज बांधवान येवन स्वाम्याले हरिगुरू कृपेक पात्र जावका म्हणून आमी आडळित मंडळी तर्फेन तशींची 5 पेंटेचे समाज बांधव तर्फेन आमी नेमून घेता आसाची। श्री काशी मठाधीश श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरुभ्यो नमः। पर यांची 30 तारीख आयतार सांजवाळा 6:30 गंटा इतल्याक आमगेले बेलतंगडीचे राजबीदी संतेकट्टेला आसचे सुकृतींद्र द्वारांतल्यान आमगेले दिग्विजयाचे शोभा यात्रा राजबीदीत भायर सोरून लायला वेंकटरमण देवस्थानाला आतां येवन ते दिग्विजय यात्रा संपन्न जाता। हे यात्रेंतू भायर सरतना विविध टॅब्लो भजना ತಂಡ ಇನ್ನಿತರ मस्त टॅब्लो ಅಂತ आसता। भायर सरतना सुकृतींद्र द्वाराला लघुपहार व्यवस्था आसता। थंयतल्यान सीदा भायर सरून शोभा यात्रा 3 मार्गाला राजबीदीन येवन 3 मार्गा लागीं थंय राबता। थंय येवन परगांवतल्यान येयल्यांक पुराय आनाकय थंय एक फलमंत्राक्षतेची व्यवस्था आसता। थंय एक फूड कोर्ट आसता। थंयतल्यान भायर सरून बस स्टँडाला येताना थंय आकर्षक सुडमुद्द प्रदर्शनय आसता आनी थंय एक फूड कोर्ट आसता। जनान परगांवतल्यान आमगेले समाज बांधवान अत्यधिक संख्येर येवन आमगेले दिग्विजय यात्रा अत्यंत यशस्वी करून दिवन आमगेले हरिगुरू सेवा करून स्वाम्याल कृपेक पात्र जावका म्हणून हांव बेलतंगडी तालुक्याचे समस्त जनाल पर जावन तुमगेलाक मागून घेता। ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। हेची आमगेले दिग्विजय महोत्सव अंतू अनेक विशेष सूचना संजे 6:30 गंटे प्रारंभ जेवता आसले दिग्विजय महोत्सव कार्यक्रमांतू प्रारंभ जेवचे पयलीं फुडें पुरा आमगेले समाजाचे देवस्थान
मंदिराचे ऊर आडಳಿತ मुख्यस्थरांक विशेष जावन स्वाम्याक हारार्पण करून आशीर्वाद घेवतसले एक अवकाश समेत आमगेल्या आडಳಿತ मंडळी देखून करून घेतला त्या पुरा देवस्थानाचे मंदिराचे आणि त्या सदुपयोग घेवका म्हणून कमिटी परवान तुमगेल्या विनंती करता। ओम श्री वेंकटेशाय नमः। सर्व जनांके ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಪ್ರಕಾರ ನಮಗೆ लायला वेंकटरमण देवस्थानाचे वसंत मासा संदर्भाचे चलतसले एक दिग्विजयाचे शोभायात्रे पर आयतारा 30 तारीखेक आम्ही आयोजन केलेलं असं। विशेष जावन तुमगेलेगी आम्ही विनंती करून घेवची कसा म्हणून सांगल्यारी परगांव तुले दखून येतल की हांगाच्या आमगेल्या गांवच्या जनांक प्रसाद रुपार घेवच्याक आम्ही आमगेल्या शोभायात्रेचे राजबीदी जावन आशिल्ल्या 3 मार्गा लागीं आनी बस स्टँडा लागीं प्रसादाचे व्यवस्था केलेलं असं। ह्या व्यवस्थेंत आम्ही नारळ फल पुष्प ह्या पुरा शोभायात्रे वटूची आम्ही आयोजन केलेलं असं। प्रसाद घेतल्या सर्व जणांना हाची सदुपयोग घेवका म्हणून सांगून तुम्ही सर्वांक निमगून घेता असं।